2019 वर्सा मेडशे हांगा सोऱ्याच्या नेटान आनी रागाच्या भरात संदीप वेल्लेकर हाणें आपल्या आवयक लक्ष्मीबाई हिका मारबडे केल्ली। तातूंत तिका मरण आयलेलें। ह्या प्रकरणात मेडशे सत्र न्यायालयान संदीप वेल्लेकराक हाका दोशी थारयला। नमस्कार, हांव ओमकार फळारी, तुमी पळयता प्रुडंट। 18 नोव्हेंबर 2019 ह्या दिसा संदीप वेल्लेकरान रातच्या 8 वरांचेर सोरो पिवन आपली आवय लक्ष्मीबाई हिका मारबडे केल्ली। लक्ष्मीबाई जाणटी असल्या कारणाक लागून ती सदांच बरी नासताली। खंयच्या तरी विशया वयल्यान ताणें तिका मारपाक सुरवात केली। घरांतल्या लोकांनी आवयक मारता म्हणून त्याच्या तावडेंतल्यान तिका सोडयल्ली। पूण तेच राती आवय न्हिदलेली तेन्ना परत संदीपान आनी एकदा तिका मारीत तिका घरा भायर हाडली। त्या वेळार आवयन आड्डी मारल्यान घरांतले लोक भायर आयले। संदीप तिका मारून थंयच आसलो। तिका चडूच मार लागला म्हणून तिका GMCन शिफ्ट केली। मात तिका दोतोरांनी तिका मरण आयलें म्हणून सांगलें। आतां मेडशे डिस्ट्रिक्ट सेशन कोर्टान सगळे पुरावे मतींत घेवन कोर्टान आरोपी संदीप वेल्लेकर हाका आरोपी थारयला।